सो हे एवरीवन, सोजमोता सगळीं बरी हाय म्हूण आनी सांतातून तुम सगळ्यांक बेसान म्हाका कमींग स्ट्रेट टू द पॉयंट, म्हाका एक टायम वेस्ट करूं ना तुमगेलो. सो गायज, फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या संवसारांत कोणूय सांत ना वो कोणूय सारको सारको देव भक्ती वो सारको आपूण सारको देवा मनीस वो कितें कोण ना कोण लायफान एक मिस्टेक कोता, कोण ना कोण लायफान कितें तरी हें आसोताच कोणाल्या लायफान. बट मनशान इतलें बी सकोल पडोन शिरीपणा की रिलिजियसा वयर ओ कोणागे बिलिफा वयर फोकाण करपा हितून. दॅट इज माय पॉयंट ऑफ व्यू. इफ तुमकां कोणाल्या मनशा वजान कोणाकू कितें राग आहा वो कितें आहा कितें तुम भितर खाता त्या मनशान इनडायरेक्ट सांगो जाय ओके आपणा लायक जायना वो आपणा हें प्रॉब्लम आहा ओके तें इन सांगो जाय. इंस्टेड रिलिजियस कोणागे एक मनशा बिलिफा थ्रू तुमी फोकाण कोताय. दॅट इज नॉट समथींग फनी or something where people enjoy. So this is regarding to holy water. सो हांव मुगे व्लॉगांचे बी तुमकां दाखयतां की सकाळ फुडें गायज मुगे सांतातोनी हांव तुमकां दाखयतां कित्याक सांतातोनीन मुगे लायफान भरपूर मिलाक केले, भरपूर म्हळ्यार भरपूर. आनी हांव स्वता सांतातोनी उपकारी आसतलें आनी जितले जाणांन सांतातोनी तुमकां हें मिलाक केलें तितलें तुमकांय बी खबर आसतलें. सो आमगे स्वता व्लॉगाचें म्हणटा जात त्या दोणा उठोल म्हणटरी तेस कोन्न जाल म्हणटरी एटलिस्ट तेस कोन्ना 3 नमान बरे पासून देवा भेटूल जाल्या आनी वाजमेन पीन भायर सोराय गारेल म्हणटरी थँकफूल रावाय. सो दॅट इज माय कायंड ऑफ नेचर. कित्याक म्हाका देवान इतुले मिलाक केले आनी सांतातोनीन मिलाक केले, सेबीन मिलाक केले, त्यो हांव ऑलवेज बी थँकफूल टू देम. एंड होली वॉटर पिल्या ऑल कांय हें आसना, बट तुमी न्हू इतुलें फोकाणा न्हू कितें लोकांक इतुलें तुम केसो मनीस तें दाखोवन दिना काय इतुलें सा सोकोल पडो मनीस. तुम कोणाक कितें फोकाण कोताय, कोणाक कितें डावन उलयताय, कोणाक कितें उलयताय न्हू तोंडार उलय फेस टू फेस ओ तोंडार नांव घेवन उलय. बट एशें कोन्न हें कोनाकाय की कोणागे रिलिजियस बिलीफ आहा सो तो इतुलो सारको डिस्कस्टींग वेयान हें कोनाकाय. मुगे थ्रुआन हांव तरी दाखयतां आजमेन पिवपाचें कित्याक हालपोर कोण चोयलां. हालपोर तूं घरा भायर सोदना, तूं कोण येन भायलगांव आहाय आमी हालपोर भायर सो कोणू येयलो तूं कितें तोकलेर गंदोलो आनी म्हळें चल आहा तितलें दी. हिंगा लोक नेचर एक टायम तेसो आसोता. सो एटलिस्ट एक तुगे भावार तसोता देव आपणा राखतलो, देव आपणागेर आखी वाट सांबाळटलो. दॅट्स वाय तो बिलीफ आहा आनी तो बिलीफ कोणाच्यान मोडू शिरीपणा आनी कोणाच्यान फोकाण करूं शिरीपणा स्पेशली कॅथलीक मनशान. आनी मुगे थ्रुआन हांव तरी दाखयतां. जायत जाण मुगे सबस्क्रायबर्स म्हणटाय तुगे भावार चोयन आपणाकूय सारको चड भावात येवपा लागलो सांतातोनीचे. दॅट इज वॉट माय व्लॉगींग शोईंग टू यू गायज. लायक मुगे व्लॉगाचेर तुमकांय कितें शिकोवंक मेळटा. ओके अदर जाणांगे कोणाक केन्ना भावात आसना, हो जाण व्लॉग चोयता आरे हांवें सांतातोनी खंय तूं मागोता आपुणूय एक मागोन चोयता. ती भावात घेवन तें मागों वयताय आनी तें मेळटा. दॅट इज मेरिकल. सो इन्स्टेड ऑफ आम वचोन कितें दिवपा जरी जायना जाल्यार एटलिस्ट आम आजमेन पीन एक थँक्यू म्हणून जाता सांतातोनी देवाक. कित्याक ही लायफ आमकां तेमी दिल्या. ओके एक मायंड आमकां जल्मा हाडला पूण देवान तूं हें तूं क्रिएट करूं ना जाल्यार जावपा नासलोलें न्हू. सो आयज देवान आमकां इतुलें बेसान बोलो आहा म्हूण आयज आमी एटलिस्ट थँकफूल जावपा जाय. होच जाण आमच्यान म्हणून जाता, होच जाण मिसा वयताय, मिसा वचोन लोकांगे ड्रेसां चोयताय, हिल्सां चोयताय, कितको न्हेसोन येयलें, कोणा बरा येयलें ओर तोंडान एक वायट उलयताय दुसऱ्या हार घालताय. तेशें कोन्न ना, म्हज्यानूय बी जायत वायट उलोवपा जाता बट मुगे तोंड तेसो न्हू. हांव तेसो उलोवपा मुगे हें न्हू. कितें तुका प्रॉब्लम आहा तोंडार येवन उलोवपाचें ना की दुसऱ्यांगे रिलिजियस बिलिफा और फोकाण करपा वो कितें उलोवपा. दॅट इज नॉट अ गूड ह्युमन पर्सनॅलिटी. आनी इतलें बी तुमगे तोकले न्हू सारकें डिस्कस्टींग बोलो आहा न्हू तें भायर काडय. तुम दुसऱ्या वायट म्हणो परस आपूण पयलीं बरो जावय आनी मागीर दुसऱ्यांक वायट म्हूण बोट दाखय. इफ हांवें तुका वायट केलां सांगाय कितें वायट केलें तें, एकूच सांगाय कितें वायट केलें तें.
सो हांव इतलो विडियो घेवन येयलां की दुसऱ्यांगे बिलिफा वयर फोकाण कोनाकाय ना म्हूण आजमेंता वयर फोकाण कोनाकाय एटलिस्ट रिलिजियसा तरी एक कसलो तो रिलिजन तो हिंदू जावं मुस्लीम जावं कॅथलीक जावं प्लीज तेका फोकाण कोनाकाय तेज्या वयर कित्याक आजमेन जायतले लोक पिताय फादर पासून पिताय सो बिफोर एक पार्ट हो सोशल मिडिया असो प्लॅटफॉर्म जो एक पाटी उतर म्हळें न्हू तें उतर तुज्यान गिळपा जायना तें सदां लोकांगे मोती कुदतलें सो दॅट इज ओनली द पॉयंट वॉट आय वॉन्टेड टू से अबाउट अँड रेस्ट ऑल यू गायज नो सो म्हाका सांगो नाका कित्याक सबस्क्रायबर्सांनी म्हाका सजेस्ट केल्लें सो या आय थिंक आय शूड हॅव लॉंग बॅक बट स्टोड ओवर आनी या थँक्यू म्हाका सगल्यांक आमी एक पार्ट म्हणटाय गोंयकाराकू सपोर्ट कोना म्हूण बट मुगे जितले सबस्क्रायबर्स आहाय ते सगळे गोंयकार सो हांव होऱ्यांनी एक प्रावड मोमेंट तो अँड थँक्यू तुमकां सगल्यांक जितले म्हाका मोगान सपोर्ट दिल म्हूण सो मोग आसूं बाय